आज दांड्यार गांवचे लोक जमत जमत जाल्ले कित्याक कालच्यान ट्युरिजम डिपार्टमेंट एक खंयची सर्वे काडटा सो आज तेंचे डिपार्टमेंटाचे लोक आयिल्ले आनी आमी तेका विचारले बाबा तुमी कसले सर्वे काडटा ते म्हणपाक लागले ना सर्वे एज पर 2011 सर्वे काडले आमी परत काडटा कित्याक थोडे जे मार्कींग केल्ले नीज पळय केल्ले ते खूंय व्हांवून गेल्या आनी थोडे लोकांनी ऑल्टरूय केला सो आमी म्हणलें तूं जेन्ना तूं सर्वे करता तुजो सर्वे प्लॅन खंय आसा आमकां दाखय खंय हाडला खंय ऑल्टरेशन जालां तें ना तो म्हणपाक लागलो आमी ऑलरेडी MLA उलयलां आमी MLA सांगलां सो MLA सांगलां जाल्यार MLA गांवच्या लोकांक सांगपाक जाय न्हू पंचायत बॉडी आसा जेन्ना पंचायतीन कितें करता तेन्ना पंचायत बॉडीक इनफॉर्म करपाक जाय हांव MLA विचारता कित्याक हें सर्वे पळय जाता हें ट्युरिजम एक्टिविटी हें जेटी कोल सगळें करपा खातीर करता आनी हें फिशींग विलेज आसा फिशींग विलेज आसतना कसलीच सर्वे हिंगा जावपाक शकना आनी जरी सर्वे तुमी हऱ्यांनी करता ही बीच कितली व्हांवून गेले ती सर्वे करा आनी ती रिस्टोर करपाचें काम करा तुमी हिंगा हा ते बीच काबार करपाचें विकपाचें काम करपाक येयल्या हें आमी कशेंच दिवचें ना आनी आमी मागता सरपंचाकूय जें हिंगा कितें चलता ट्युरिजम डिपार्टमेंट करता तेजे स्ट्रोंग डिसिजन मारचे आनी MLA जो तेका आयज गोवोरमेंट कितें सांगता आनी लोकांक कांय खबर ना बाबा आमकांय सांगा कितें चलता हिंगा गांवान गांव आमचो तुजो यू आर द हेड ऑफ दीस कॉन्स्टिट्युएंसी सो आमकांय कळपाक जाय हिंगा ट्युरिजम कित्याक लागून इतले डेस्परेट सर्वे काडपाक आहा इतले शॉर्ट टायमाक आनी आतां आतां आयजूच करी कित्याक इतलें डेस्परेशन आहा कित्याक लागून फिशींग पॉलिसी जेटी पॉलिसी पास करपा खातीर ह्या सागरमाला प्रोजेक्ट हाडपा खातीर कित्याक लागून आमकां कळपाक जाय आयज ट्युरिजम डिपार्टमेंट सर्वे काडपाक येयल्ले दांड्यार तूं कितें म्हणपाक सोदता फ्रांसीस बाब हांव असो ना हांव मिटींगेक आसलो म्हाका गांवच्या लोकांक फोन मारून आपयला आनी हांव येयला आनी ट्युरिजम डिपार्टमेंटाक विचारलें तुमी सर्वे कसली करता ते सांगले सर्वे करताय आमी ते नीज पुल्लो आहा तेजी तांकां डॉक्युमेंट ना कांय ना ते सर्वे करना ना म्हूण पंचायतीक कळयलें तेणी एक्चुली पंचायतीक कळोवपाक आसलें आमी अशें अशें करता हें आनी तुमकां हें दिता म्हणून मागीर तेणी कांय आमकां कांय दिवं ना आतां आमगे तेणें काल दिलां आनी आयज सर्वे करूंक येयलें म्हणजे हांगाच्या लोकांनी तेंकां हाडयलां सर्वे करून दिल ना आनी आमी ते डॉक्युमेंट ना जाल्यार आमी सर्वे करपाक दिवपा न्हय डॉक्युमेंट आसा जाल्यार चोयतले लिगल आसा जाल्यार चोयतले आसा जाल्यार काम करून दितले ना जाल्यार आमी दिवचे ना आमी हाडयतले